Enggak. Tolong aja Jen. प्रसाद नारायण नादोडकर. सगळ्यात पयलीं हांव देवी माऊलीचो आनी भुतांचो आशिर्वाद आनी म्हाज्या मतदारसंघान म्हाका दाखयल्लो विश्वास, म्हाज्या भावान जे कार्य केल्ले पंचायती खातीर ते फुडें व्हरपाचो हांव प्रयत्न करतलो. आनी दुसरी गजाल की म्हाका कांयच म्हजें हें नासतना म्हाका सरपंच परेश गांवस आनी खूब सपोर्ट केलो आनी म्हाज्या कार्यकर्त्यांनी आनी म्हाज्या मतदारांनी म्हाका म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी निवडून हाडलो. हांव तेंचे आभार मानता. नादोडा सरपंच परेश गांव. आयज जे पोटनिवडणूक जाली तेतून आमचो कॅन्डिडेट म्हणून प्रसाद नादोडकर तांकां लोकांनी विश्वास दवरून भरघोस मतांनी निवडून हाडला. हांव त्याच्या मतदारसंघातले सगळे वॉर्डातले सगळे जे ग्रामस्थ आहात त्यांचे आभार मानता. त्यांनी आयज जी त्याच्या भावान जो आमच्या आयज भितरला त्यांनी 2 वर्सांचो कार्यकाळ आमच्या पंचायतीन हे केल्लो. जे कार्यकाळ त्यांनी आपलो पूर्ण केल्लो आनी जी कामां तेणी केल्ली तेचेर विश्वास दवरून त्याच्या वॉर्डातल्या लोकांनी आयज तोच विश्वास सार्थ करून आयज त्याच्या भावाक हांगा निवडून दिल्लो आहा. हांव थंय सगळ्या तेंच्या वॉर्ड तितल्या ग्रामस्थांचे तशेंच आमचे जे वेलविशर 5वी वॉर्डातले जे आमचे वेलविशर आसले तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो. आपल्या फ्रेंडांक जावं तेंचे सोयरे कितें आसले तेंकांय तेंच्यांनी सांगलें की अशें न्हू थंय. तेंच्यांनी आमचेर खूब विश्वास दवरलो आनी आमचो जो आतां कार्यकाळ आहा 2.5 वर्साचो जाल्लो पूर्ण जायत येयल्लो आहा ती आमची कामां तेंच्यांनी सारकी पोच पावती प्रसाद नादोडकर निवडून दिल्लेली आसा. त्यांचो विश्वास आमी सार्थक दवरतले इतलीच आशा दवरता. म्हाजे दोन